फाल्यां व्हडलो प्रोग्राम आसा. आमचो देशाचो होम मिनिस्टर येता. माझी घर स्कीम लॉन्च करपाक. ती माझे घर कितें, गोंयचें सरकार इल्लिगल हावजीस आहात तांकां रेग्युलरायज करूंक दितात. काँग्रेस पक्षान तुमी आयकलें, आमी असेंब्लीन रेग्युलरायजेशन करपाक ओपोज केलो ना. आमी कितें ओपोज केल्लो, हो कायदो हाडलो तो कित्याक ओपोज केल्लो, कित्याक हो कायदो लोकां फोंडां घातलो. आनी आमी मेनटेन करतात हें फकत इलेक्शनाचे जुमला. कित्याक इलेक्शनाचे जुमला म्हणटात आमी, पयलें तुमी जाणात, आमी असेंब्लीन उलयल्यात तेन्ना कायदो दाखयलो, सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट दाखयले. सुप्रीम कोर्ट कितें करून इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनाचे जजमेंट आफ्टर जजमेंट दितात. देखून केन्ना असलो कायदो हाडटात तेन्ना लोकांच्या फायद्याक कायदो हाडूंक जाय की कोर्टान गेले जाल्यार सस्टेन जातलो. नाजाल्यार कितें जातलें, अशें करून हाडलो तो कायदो आमी अमेंडमेंट पासून मूव केल्ले, सांगपाक की असले अमेंडमेंट घाल तूं ते कायद्यान पास जावपाक. कित्याक एक पाटी तसले अमेंडमेंट आयलो जाल्यार सगळे लोक साल्वार जावपाचे. आज तूं पळय, लोक खुशेन एप्लिकेशन दितलो. एप्लिकेशन दीत तेन्ना चिंतू, हांवें एक एप्लिकेशन केलें जाल्यार हांवें सांगलें जालें म्हजें घर इल्लिगल, हांव बरोवन दिता म्हजें घर इल्लिगल म्हूण. हांव म्हजे घराचें जोक दितलो, तुका फूल मेजरमेंट दितलो. हें सगळें इन्फॉर्मेशन सरकाराको आसतलो. कोण तुजे विरोध आहात तेन्ना सगळें इन्फॉर्मेशन तुजें काडलो आनी दोतलो. एक पाटी एक जजमेंट आयली हायकोर्टासून, हो कायदो कोस जालो, तें मटेरियल तेंगे हाती आसतलो, डायरेक्ट तुगे घर डिमॉलिश करपाक. आयज पळय कितले कन्स्ट्रक्शन्स इल्लिगल आशिल्ले, कितले कोमुनिदादीन एक्शन घेयल्लो. इतले वर्सां कित्याक एक्शन घेयलें ना? कित्याक सर्वेयर धाडूं जाय, एकल्यागे घराचें जोक घेवपा जाय. आनी तें कोत्त म्हणलें सगल्यांके दम गेलो आनी ते म्हणपाक लागले बाबा आमकां कितें टायम ना, पयशे ना, आमकां मेशिनरी ना, आनी सोडून दिले. हे लोक रावून उरले. पूण हे पाटी तुमी एप्लिकेशन दिवन तुमचे पांयाचे कोराडे मातले तेन्ना हें डेंजर तुमचें जातलें. सेकंड, आमी दाखयलां, हांवें एक विडियो काडलेलो, आमचे चड कोण गोंयकाराक बेनिफीट फायदो ना. कित्याक ते कायद्यान एक कंडिशन घायला, तुका कसलो वांटो आसा जाल्यार तुगे खंयचे भाटान. आनी तूं जाणा आमचे गोंयकार दुसरे गांवांसून लायक पेड्डे गांवांसून आमचे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयले, नाजाल्यार दुसरी सांकळेसून आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयले. अशें करून कितले आमचे गोंयकार एक गांवांसून दुसरे गांवांत गेले. म्हूण तेंगे मूळ गांवांत तेंगे वांटो आसा, तेंगे शेअर आहा, तेंगे रायट आसा. असले आहा जाल्यार तुजें एप्लिकेशन करूंक जायना. आनी तूं डिस्क्वॉलिफाय जात जाल्यार आनी केलें जाल्यार तूं वयल्यान 2 वर्सां जेलीं वयतलो. हें कायद्यान बरयलां आनी तुगे घर डिमॉलिश जातलें. म्हणून आमगे गोंयकाराक कसलो फायदो आसतलो त्या प्रश्न चल्ला. आतां इलेक्शन जुमला म्हूण आमी कित्याक म्हणलां, तुमी हो कायदो सामको पळयलो जाल्यार आतां 4 तारखेरसून स्टार्ट करतले. 4 तारखेरसून ऑक्टोबराचे कायद्यान कितें म्हणलां, तुका 6 म्हयने दितात एप्लिकेशन, तुगे एप्लिकेशन फायल करपाक. आतां 6 म्हयने मागीर तो कोमुनिदादी धाडटलो आनी 6 म्हयन्यांनी तो डिसायड करतलो. मागीर तुका आनी एक अपील रायट आहा. आनी तूं पळय, ऑक्टोबर 6 म्हयने आनी आनीक 6 म्हयने म्हणल्यार 1 वर्स जालें, म्हणल्यार 2 ऑक्टोबर जालो. इतले एप्लिकेशन आहात तेन्ना तुगे डिसेंबरा पावतले. डिसेंबरा पावले म्हणल्यार इलेक्शनाक दारा लागीं पावले. आनी मागीर म्हणटले आतां लोकांक सांगतले बाबा आमी तुका साल्वार करूंक सोदतात,
काँग्रेस आनी दुसरे पक्ष तुजेर एगेन्स्ट आहात आमी आमकां वोट करात आमी तुका साळबार कोतले नाल्यार ते सगळ्यान तुमगे घर मोडटले आनी तुमकां काबार कोतले आनी अशें करून वोट बँक करपाक आनी वोट हाडपाक हे सगळें मांडणीतीचें आज पासून मुख्यमंत्री कितें म्हणटा आमी तुमकां साळबार करूंक सोदतात आमी तुमकां घर दिवपाक सोदतात सगळे दाखोवपाक सोदता आमी सगळे विरोध म्हण तेंचेर आनी आमी एगेन्स्ट आहात म्हण हे फोट्यो आमी कोणाचे विरोध ना आमी पासून लोकांचें चिंततात आमी लोकांचे पासून बरें चिंततात म्हूण तूं गाता तेन्ना तूं एक स्वीट पील दिता तेन्ना भितर वीक आहात तेन्ना अशें करून लोकांचें जातलें सो दीस इज वाय आमी म्हणटात that this हो कायदो हाडटात ते and which is going to be presided by Amit Shah, Honorable Home Minister of India, is going to be a recipe for disaster for these poor people who are especially those who will have their houses demolished by an act of the government.